भूमुगच्छा इष्टानो नमस्कार। बळुक जिजुची पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हंगसरसच्या कर्मेलीत याजकांचे नावे तुमकां सुमेस्तान या दिसाचे प्रणाम पाठयता। कर्मेल प्रेरण या कार्या मुखांतर देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा। आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब समारका प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता अध्याय एक ओळी 57-11 पर्यंत जुवावून असे प्रसंग केलो। म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता, बागून ताच्या वाणांचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्ही। हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान। अशें आसता जेजू गलिलियेच्या नजरेत तावन आयलो आनी योर्दान न्हंयत सुवांव लागचें ताणें स्नान घेतलें। उदकांतलो तो वयर सरतना मळब उक्तें जालें आनी पवित्रत्मो एक पारव्या बरी आपणाचेर देवून येतालो ते ताणें देखलो। सांगतच, तूं म्हजो पुतो, म्हाका चड मोगासो, तूं म्हाका मानवलाय। हो एक ताळोय मळबातावन आयकलो। देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता। भोवनांनी भयणीनो, आज जेजूच्या स्नानाची परब आणि आईच्या फेस्ता मुखांतर क्रिसमसचो काळ सोंपता। क्रिसमसचो काळ सोंपता आणि सादो काळ सुरवता आणि थोड्या दिसा उपरांत आम्ही क्रिसमसचो काळ सुरू करतो। या फेस्ताक इस्टर्न चर्चस ते कितें म्हणटात गे म्हळ्यार थियोफनी म्हणटात। थियोफनी म्हळ्यार देवाचें दर्शन, एपियरन्स ऑफ गॉड। कितें गे म्हळ्यार ह्या गणितांत पवित्र त्रित्वेचे तेगी जण आसात। जेजू पवित्र स्नान घेता, पवित्रत्मो ताचेर देवून येता आनी बापाचो ताळो थंयसर आयकता। ते देखून थियोफनी देवाचे दर्शन। बोल निबणी न्हू, जेजू न्हू स्नान घेवंक आयिल्लें घडीत थोडी लिसांवां आमच्या आत्मीक जिविताक दितात। आतां जुवांव आयिल्लो जेजूच्या येण्याक वाट तयार करूं। ताणें लोकांक शिकयलें आनी जे कोणें ताची शिकोवन मानून घेतली आनी जे कोणाक आपणाची जिणी बदलूंक जाय आसली ते ताचे सरशीं आयले आनी आयिल्ल्या वेळार ताणें तांकां स्नान दिलो। आनी हो तसो स्नान जिणी बदलपाचो संकेत, जिणी बदलपाचो संकेत। लोकान जिणी बदलूचो संकेत जावन स्नान घेतलो जाल्यार जेजूक पातक नातलेल्या व्यक्तीक स्नान घेवची गरज कितें आसली?
सुवाव लागी स्नान घेऊन कोण आयल्ले जे कोण आपणाची पातकी जिनी सांडून देवाच्या उत्तरा प्रमाणे जिवंक निर्धार घेतले की ते ताचे सरशी आयिल्ले म्हणताना जे कोण देवाच्या सोज्ञेर आसा ते एक सुरेने बगार जेजू तांचे सांगत आसा पळया हे स्पष्ट जाता जे कोण देवाच्या सोज्ञेर आसा ते एक सुरेने बगार जेजू तांचे सांगत आसा कित्या म्हळ्यार हांगा आपणाची पातकी जिणी सांडून देवाक वळखूंक आई ते जाल्ल्या मनशा सांगत जेजूय पवित्र स्नान घेता तर मुखार भोवन निबडिनो आमकां हरियेकल्याक देवाक पळयचे बाप आमकां दाखय म्हणून शिसांनी जेजू लागीं मागिल्ले आनी आमकांय तेच आशा बापाक पळयचे सर्गाक वचचे आनी ही आमची आशा प्रामाणीक तर जेजू आमचे संगत आसा आमी एक सुरे न्ही दुसरें जेजू देव तरी मनशा सई भुगेन आयिल्लो आतां पापकी मनशा संगता पवित्र स्थान घेवंक आयतो जाला हांगासर स्नानीक जुवावी घालतो तो म्हणटा हांव क्रिस्त न्ही म्हजे उपरांत येता तो आसा तो क्रिस्त ताचे थंय लानविकाय आसा आनी जेजू थंय लानविकाय आसा देव तो तरी पातकी मनशा सांगता स्नान घेवंक आयतो जाला पळय म्हाका भोवन आनी भिण्णो असल्या खालतेपणाक कसलें इनाम मेळ्ळें जुवांक जेजूचें दर्शन मात्र लाभलें न्ही पवित्र त्रित्वेचें दर्शन लाभलें आनी जेजूक तो आपणाचो पूत म्हणून बापा तावन एक लोकांक बापानच साक्ष दिली जेन्ना आमी कालते आसा मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आमी जेजूची वळख धरूंक सोदता पूण हे खालतेपण म्हळ्यार बागोन चलचें हेरांक नमाज करचें म्हूण अर्थ न्ही खालतेपण म्हळ्यार वॉकिंग इन ट्रूथ ह्युमिलिटी इज वॉकिंग इन ट्रूथ कसलें ट्रूथ हांव कोण आनी देव कोण हांव देवाची रचना आनी देव म्हजो सोडवणदार म्हणलें चिंताप आमच्या मतीन सदां आसा जाल्यार आमी केदींकच व्हडपण चिंती नांव गर्वान बरो नांव कितें आमकां कळीत आसा आमी मनीस आमी अस्कत सकाळीं फुलोवन सांजेर बावन वेच्या फुलां बरी वातावरणां बरी आनी तसलें सत स्नानीक जुवांव कळीत आसलें आनी तो सदांच कालतेपणान जियेलो आनी त्या देखून ताका आज देवाचें दर्शन प्राप्त जालें जेजूय तेच कालतेपणान जियेलो आनी ताका इनाम जावन पवित्र त्रित्वेचो पवित्रोत्म ताचेर देवन आयलो आनी हो म्हजो मोगाचो पूत म्हूण बापान ताची शाबासकी उजारली खालतेपणान आमी सोमयाची सोदना केली जाल्यार पापाची सोदना केली जाल्यार हांवें म्हणे जेजू आमचे सांगता आसा आमी एक सुरे न्ही दुसऱ्यान खालतेपणान आमी जियेल्यांव जाल्यार जे कितें बाप जेजूक म्हणालो हो म्हजो मोगाचो पूत तेंच बाप आमकांय म्हणूंक आसतलो हो म्हजो मोगाचो पूत हे म्हजी मोगाची दूद गर्व देवाक मानवना बगार खालतेपण देवाक मानवता तर म्हाका भोवन न्ही भयणो ही दोन लिसांवां आज आमी ह्या जेजूच्या स्नानाच्या परबेतावन आमी शिकोंक जाय आनी हांगासर थोडे संकेत आसात ह्या गणितान जेजून पवित्रोत्म घेता आसतना पवित्र स्नान घेता आसतना पवित्रोत्म ताचेर देवन आयलो
आणि आम्ही हर एकल्याने पवित्र स्नान घेत असताना पवित्र त्रित्वित्त आमचे थंय आयल्या, आमचे थंय वस्ती करता. त्या देखून उपरांत सांत पावल म्हणटा पळया, नेणान घे तुम्ही पवित्रत्म्याची मंदिरा म्हण पळया. जेजूच्या पवित्र स्नाना वेळार बाप म्हणालो, हो म्हजो मोगासो पूत म्हाका मानवला. आणि आम्ही पवित्र स्नान घेत असताना बापाची भुरगीं जाल्या, बापाचे पूत आणि दुवो जाल्या. जेजूच्या स्नाना वेळार सर्ग उक्तो झालो आणि आमकां पवित्र स्नानान मोगाळ भोवन निबळिल्लो सर्ग उक्तो झाला, सर्ग उक्तो झाला. तर मग भोवन निबळिल्लो पवित्र स्नान घेतलेले आम्ही जेजू भाशेन जिवंक आणि बापाक मानवची जिनी सारंक आज आम्ही प्रयत्न करचे. प्रार्थुया. मोकळ्या जेजू, आयच्या दिसा तुझ्या पवित्र स्नानाची आम्ही परब संभ्रमत असताना आम्ही आमच्या आमच्या बौतिस्मासो उडास काढता. त्या दीस आम्ही पातकी जिनी सांडून तुका मानता तसली जिनी जिवंक निचेव केल्लो भास दिल्ली. ही भास, ही भासोवणी आम्ही प्रामाणीकपणान पाळूंक आणि सदांच आमचे जिवीत तुका मानता तसले करूंक तूं आमकां आदार आणि बेसांव दी. आमेन. म्हाका भोवनो निबडिनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता आणि आज कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेर तुमी पळयशात जाल्यार रुझार फेर्नांडीस हो नांव वर्तावन आणि शिब्रिकेरेचे आनोरा मारिया फेर्नांडीस जल्मसो दिवस संभ्रमतात तांकां तुमचे सुमेस्तांचे नावे हॅपी बर्थडे म्हणता, जल्मदिसाचे शुभाशय पटयता आणि देवाची विनसणार आशीर्वादा मागता. ह्या वेळा मौनपणी तांचे पसोतो आणि सर आमच्या गरजा पसोत आम्ही मागया. सर पुदवीदार देव, बाप पूत आणि पवित्रत्मो, तुमचेर आपलो आशीर्वाद केलो. आमेन. मोगचनो, बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हंगसर आज सौ त्या दिसाच्या नवेनासो संभ्रम चलता आणि नऊ मीस आसात. सकाळी स वरार, त्या उपरांत साडेसात वरार, त्या उपरांत णव वरार, साडे धा वरार आणि एक वरार, ही सगळीं मिसां कोंकणींत आसतली. दोनपरा उपरांत सांजेच्या चार वरार मळयाळम, पांच वरार इंग्लीश, स वरार कोंकणी आणि सात जावन पंधरा मिनटांनी कन्नडा भाशेन. सकाळी बारा वरार आणि सांजेच्या साडे आठ वरार कन्नडांत विशेष मागणी विधी आसा. तशेंच सकाळी साडे धांच्या मिसा उपरांत येवक्रिस्ताचे आराधन आसा आणि दोनपरा वेळार भक्तिकांक जेवणाची वेवस्था आसा. आणि फाल्यांचो दीस पर गांवांत वावर करतल्या आमच्या भावांनी भयणी पासून भेटोवचो जावन आसा. तुमचे सुमेस्तांचो प्रतीक जावन जे कोण परगवांत आसात तुमचो फाल्यां आमी विशेष रितीन उगडास करतले आनी तुमचे पासून आमी मागतले. परगवांत वावर करता आसतना तूच बाळूक जेजू तुमकां राखून दी, सांबाळून दी, मोदीक समाधान, तुमच्या कामांत भद्रती, तुमच्या पिडे वेळार भलायकी, तुमच्या आकांता वेळार धैर्य तो दिवन दी, तुमच्या एकसुरपणान तो तुमकां सांगात दिवन दी, हे आमची मागणी जावन आसा. कार्मेल किरण म्हणले युट्यूब चॅनल आसा, थंयसर फेस्ताची मिसां, नवेनाची मिसां, नियाळ नवेन आम्ही अपलोड केला. युट्यूबार कार्मेल किरण म्हणले चॅनल तुम्ही सबस्क्रायब करचे आणि तुमकां थंयसर सकड मेळटा. तशेंच हांव ग्रुपांतही मिसां, तशेंच वर्दी आणि नवेन धाडते आसा. म्हणटना तुम्ही आमकां लागींच आसात, तुम्ही हांगाच आसात म्हणून अनुभव तुमकांय जातलो. बाळूक जेजू तुमकां राखून दी, सांबाळून दी. हांव बाब स्टीवन पिरेरा, कार्मेल इतिहासक. तशेंच उडास दवरा मोगाळ भोवन आनी बनलो. तुमी पूण शेताक येतात जाल्यार ह्या वर्साची बायबल डायरी घेवंक विसर नाकात. हर एका दिसाचें वाचप, ताचे वयर नियाळ, त्या दिसाचो सांत, ताची मोटवी वळख, आईतराची किर्तना, हें सक्कड आसा. बोवापूर भयण सांजेच्या तेरसा वेळार तुमकां हीं वाचपां वाचूंक, ताचे वयर नियाळ करूंक एक व्हरतो अवकाश.
काल दोगजण भाऊ गल्फात वनायले दादा डायरी वरून गेल्यात. म्हणाले की फादर मका गल्फाक उरंग जाय आणि ते माझ्या इस्टान वांटोंग जाय. आपुरबाय वरते इनाम तुम्ही तुमच्या इस्टा मंत्र्यांक दिव येता, कित्याक ते एक दिसाक मात्र बाळूवचे न्हय, सगळे वरस तुमचो ते उडास काडतले. मात्र न्हय, देवाचे वळख दिवंक जोडूंक तुम्ही तांकां आदार दिल्ले बरे जाता. पूण शेतांत ह्यो प्रत्यो मोलाक आसात, हांव ते आसा तुमकां मेळ येता. उडास दवरा तुमची प्रती आजच घेया. हांव बाब स्टिवन पिरेरा कर्मलीत बाप. नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.